लिडर जो म्हणटा जो सगळ्यांचो मुकुटमणी छत्रपती शिवाजी महाराज, ह्या शिवाजी महाराजान आमच्या रयतेचे राज्य सांगले, म्हणजे जनतेचे राज्य सांगले. आणि मागीर डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान आमकां संविधान ते दिले, तेतून जनता ही मालक म्हणून सांगले. म्हणून राजकारणाक हे लक्षात घेवपाक जाय, मालक ही आमी आसा, आमी मालक आसा. आणि जे कॉन्स्टिट्युशनल पदाचेर जे आसा, संविधानीक पदाचेर ते आसा तुमी नोकर, तुम्ही आमचे मालक जावपाचो प्रयत्न करू नका. दुसरी गजाल, हे 114 जे नाव जे आसा पळय ते आमच्या सगळ्यांचें आसा. भारताचे अख्ख्या भारत देशाचेर आमचें नाव आसा 114, कित्याक आमी मालक आसा ह्या देशाचे. तुम्ही आमचे मालक जावपाचो प्रयत्न करू नका. DCP मिनिस्टराकूय सांगता, अख्खें गोंय जे आसा पळय 114 तुज्या नांवार करूंक ना. जाय तशें तूं वागूं शकना, आमकां जशें जाय तशें तुका वागचें पडटलें. जाला कितें आतां, हे मेन म्हटल्यार हे जाल्ले आसा मिडल मॅन भायल्या लॉबीचे. आणि दुसरे हांव BJP कार्यकर्त्यांचें सांगता, BJP कार्यकर्त्यांची अवस्था सांगता. तांकां मे बी एक वेळ वायट दिसता आसतलें. जे पाळणा घर जो आसा, पाळणा घर, ते पाळणा घरान खंयची भुरगीं जी येता, भुरग्यांक धुवपा खातीर पुसपा खातीर एक मावशी आसता. हे BJP कार्यकर्ते मावशी जाल्या. आतां BJP एज अ पार्टी कोणाक घेता, पार्टीन भितर कोणाक घेता, मर्डरर, रेपिस्ट, जे टेंटेड म्हणजे जे कलंकीत जे आसा तांकां भितर घेता. आणि हे कार्यकर्ता तांकां धुवन पुसून त्यांची इमेज क्लीन करपा खातीर हे वावुरता. हे जाल्यार पाळणा घरांतली मावशी जाले कार्यकर्ते. हे लक्षात घेवपाक जाय आमी सुद्दां सगळ्यांनी. म्हणून हो आमचो सामको अपोज आसा. म्हाजो जाल्यार सारको फूल सपोर्ट आसा आमच्या भावांक. आणि हो जो कितें विशय आसा तो बऱ्यापैकी फुडें व्हरतले. आणि हो लढा जो दिला ताका आमी यश येतले.